सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोवे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोम्या सामर्थ सुवांजेल अवस्वरचार वोळ 20 आणि 7 आणि 30 आणि 4 पर्यंत सेंट मार्क्स गॉस्पेल चॅप्टर 4 वर्सेस 26 to 34 वाडोवन येवच्या भियाची वोपार जेजून परत्यान म्हळें देवाचें राज्य ये परी म्हण येत एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें किर्लाता आनी वाडटा आनी हें कशें म्हणून तो सुनेना भूंय आपलेच तेकी फळ दिशें करता पयली पालवी उपरांत कणस शेकी कणसांत भरलेली दानी पूण फळ पिकतस तें लुवणेक तयार जालां देखून तो कुयती घालता सासवाच्या बियाची वपार तो म्हणू लागलो देवाचें राज्य आमी कित्याक सरी करीत वा खंयची वपार दिवन आमी तें चित्रावेत तें सासवाच्या बिया बरी म्हणयत मातयेंत दोंपुल्ल्या वेळार तें भुंयत रोयलेल्या सर बियां काणाप्रास ल्हान पूण ओमतस तें किर्लोन वाडटा आनी सर्व झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडटा अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सावळेक गोंटेर बांदतात ओपारीणी शिकोवन असल्या साबार ओपारीणी लोकांचे समजन येते कित्त उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो ओपारी विने तो तांचे लागीं उलयनातलो तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतलो देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता सक्कड तो सोडोवन सांगतलो तेंच देवाचें उतर आमकां समजूनच्या रितीन आयकूंक जसो मोक्कन व्हरतो त्याग जसं इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान बरं 25 तारखेर म्हजो 60 वर्सांचो जल्मा दीस सगळ्यांक कळीत जाल्ल्या वेळार सुमार 300 वयर जाणांनी वॉट्सॅपाचेर म्हाका बरें मागलें वॉट्सॅपाचेर 300 वयर जाणांची मॅसेज आसली आनी मॅसेज घालेल्या पैकी जायत्या जाणांनी थंयसर तांची बोगनां उसारली आमकां देवाचें उतर आमच्या भाशेंत समजोवच्या रितीन जायते दाखले दिवन आज आमकां देवाच्या उतरा मुखांतर नव्या जिविताक तुमी हाडपवयलां देखून तुमकां आमी बरें मागता आनी जायतो काळ जायतीं वर्सां आनी जायत्यांक हे फावो जावं दी म्हणून हांव तुमच्या खातीर मागता म्हणून भोव बरें चिंताप आनी भोव बरें मागणें आनी भोव बरें कितें म्हणटात विश्वास म्हणटा आमी म्हळ्यार जल्मा दिसाचे उल्हास अर्था बरी तरान जर तर हांवें दिवच्या उतरा मुखांतर आमकां जायतीं सतां मिस्तर गुट उगडापे जाल्यात तर आमी कोण जेजू मुखार जेजून ह्या संवसारांत आसतना तेंच देवाचें उतर खंयच्या रितीन ताणें आमकां समजशें केलां जायत्यो ओपारी जायते दाखले जायती जिवी जिवी घडिता शब्द मनीस जालो ताचे थंय पूण हेरां थंय तो शब्द कसो फळादीक जालो म्हणल्या विशयान ती दाखोवन दिला देखून ताचे शुभ वार्ता म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा मार्काच्या वांजेलांत वचो 4 आनी वळ 20 आनी 6 वयर कितें बरयलां वाडोवन येवच्या बियाची वपार वाडोवन येवच्या एकच पटी वाडाना एकच पटी वाडाना तुमी खंडी जावन तुमच्या घरा भोंवतणी काही येना जाल्यार तरकारी म्हणी केल्या काही येना जाल्यार कुजनाक जाय पडचें किचनाक जाय पडचें कितें कोथमीर घी आनी कालें कितें तरी लायलां न्ही गी आनी लायल्या उपरांत दुसरे दिसा वचून पळयतात पालेलो आंगी म्हणून आमी ल्हान आसतना लायतले गुलाबाचे पांटे दुसरे दिसा मात्र काण पळयतालें पाळ्या आयल्यान गी म्हणून आमी तशें पारकिताले लायिल्ल्या पांट्याक चिगूर म्हणटा आमी अंकुर आयल्यात गी म्हणून पारकुंची आमकां सकत नातली त्या दाळा बेप्पा तुमी न्ही हांव गुलाबाच्या पांट्या आमी लायतले हांव दुसऱ्या दिसा वचून काण पळयताले पाळ्या आयल्यात येवंक नात परतून लायतले हांव
तिसऱ्याचा परतून काण पळयताले येवंक ना येता ते आत्मीक जड तूं आनी हांव आमी पयलें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक आमी वरीचे हांव आनी तूं आमी कोण आत्मीक जड न्ही तरकारी जड न्ही पळदुंचे जड तूं आनी हांव आत्मीक जड देखून ते कशें वाडोवन आयल्या म्हणलें एक घडी आमकां आसा विचारया खेदोळा रोयिल्लें तें बी ह्या आत्मीक वाडावळेक तुजें तें म्हजें तें आमचें तें ती वाडावळ हाडचें तें भी केन्ना रोयिल्लें केन्ना ओंपुल्लें आनी हें बी कितें जावन आसा माथेवाच्या वंजलांत अवस्वर 13 वळ 18 तो 23 सांगता हें बी कितें जावन आसा आत्मीक जड तूं आनी हांव तुजें तें म्हजें तें आमचें तें किरलोंक घाल्लें तें भी कितें जावन आसा मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 18 to 23 तर ऐका तुम्ही ओंबियाच्या ओपारीचो विवर कितें म्हणून जो कोण राजा विशांतले उतर ऐकता उतार राजा विशांतले उतार सिलेक्टेड सीड म्हणयत आमी विंचून काडिल्लें बी संवसारी राजाचें न्ही स्वर्गीच्या राजाचें बी भाव भयणीनो देवाचें उतार संवसारी उतार तुमी कितलें किर्लाशें केलां न्ही तुमचो कोर्स तुमचो डिप्लोमा तुमचें ग्रॅज्युएशन तुमचें कितें PhD आनी तुमचें कितें तरबेती तुमचें कितें ट्रेनिंग संवसारी जानवाची बियां कितलीं किर्लाशीं केल्यात तुमी देखून तो तुमी म्हणटात हांव इतलें शिकलें सर्गीच्या राजाचें बी सर्गीचें राज तुजें तें वाडोवच्या खातीर तुजें तें म्हजें तें आमचें तें ओंपलां रोयलां भी आनी तें जावन आसा देवाचें उतार सर्गीचें राज तुका जोडूंक जाय हें बी किर्ला जाय हें बी किर्ला जाय संवसारांतलें कितेंय कालें करून कांय फायदो ना देखून हांगा कितें म्हूण सांगलां वाडोवन येवच्या बियाची ओपार आतां वाच मुखार वाचते मॅथ्यू 13 वर्स 23 सॉरी 18 to 23 जेसून परत्यान म्हळें देवाचे राज हे परी म्हणयेत एक मनीस आपल्या शेतान बी वमता देवाचें राज तुजें तें म्हजें तें आमचें तें न्ही देवाचें राज आयलां गी वाडोवन आसा गी म्हणलें सवाल आसा राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयांचे तयार केलां आमकां देवान मोगान तें शाश्वीत तें आमचें बेडार या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केलां तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिलां तुमच्या वर्ताच्या हे रास सर्गींचे रास तुजें तें म्हजें तें आमचें तें वाडलां गे म्हणलें सवाल देखून त्या राजाची बरी खबर जेजू कशी विवारसिता पळया देवाचे राज हे परी म्हणयेत एक मनीस आपल्या शेतान बी वमता दीस वा रात तो न्हिदो आसो वा जागो आसो तें किर्लता ते ओंपलां केदाळांतल्यान ओंपून आसा तो तुज्या जिवितांत वडोल भयणीन आमच्या डॉटीनी बरेंगन मागतना 45 वर्सां हांव वळखनासली हांव देवातान पयस आसली फाटल्या 5 वर्सांनी जीव आसलो जिवीत नासलें पूण आज फाटल्या 5 वर्सांनी जिवीत हांवें जोडलां देवाच्या उतरा मुखांत हाच्या पयलें जायत्या भावां भयण्यांनी साक्ष दिल्या वय मू कितलीं वर्सां जीव आसलो पूण जिवीत कूड आसली कुडींत हें देवाचें राज उत्पन्न करचें बी ओंपूंक नासलें आनी जेन्ना हें देवाचें राज तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवच्या खातीर ओमचें बी जावन आसा देवाचें उतार न्ही आनी कितेंय वडोल भाव विक्रमानी सांगलें न्हंयत बुडोवन वयर आयले आसतना आमी जायना कांय जायना नितळ्ळी जायना पवित्र जावना जायना भाग्यवंती जायना नवी जायना पूण हें ओंपलें बी फाटीं वचता मॅथ्यू 13, 18 तर मुखार वास ओंपल्लें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत
पूण जायत्यांच्या जिवितांत कशें पडलां खंयसर पडलां एकडी ऐका जो कोण राजा विशयांतले उतर आयकता ऐकाता पूण ते मोतींत वरिना व्हरूंक ना जायत्यांनी हांगाय आतां बसून आसात तुमी आयकतात पूण मोतींत वरिनात मोतींत कोसोंक ना ताजो गूंड अर्थ मागीर देवाच्या उतरांत असलो सार म्हणटा आमी सरल न्ही जायती देवाच्या उतराची सरल काणयोन आसात मोतींत व्हरूंक ना तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी मेरेर पडलां तें बी कितल्या वर्सां तुमी आयकोन आसात हें बी कित्याक आनी किरलोंक ना मागीर आमकां आयको मेळटलें कित्याक तें तुजें तें पालवी दिसना कणस दिसना या फळ दिसना कित्याक तें लुवणेक आनी कित्याक ना मोतींत व्हरूंक ना देखून वाटेर पडलेल्या बियाक सरी केला वाटेर पडलेलें बी कितें जाता देवसार येता आनी त्याच्या काळजांत ओंपलां ते काण व्हरता आज हांव उक्त्यान तुमकां सांगता संवसारी मनीस तुमच्या जिवितांत आयल्या ते देवसारा रुपार ह्या देवसार आयिल्ला संवसारी मनशा रुपार आनी तुमच्या मतींत तें बी पडोवंक सोडूंक ना मागीर दाविदा विशयांत आयकतना आमकां सारकें जिवे जिवे दाखले मेळटले आज हांगा देवाच्या उतर आयकताले सो संबंद संवसारी मनशा समेत आसा देखून गुप्ती लिप्ती कोणाक कळीत नासतना आज तें भी तुमचें तें आनी किरलोंक ना उक्त्यान हांव सांगता देवाच्या उतर तुमी आयकतात वय पूण तुमचो संवसारी संबंद देवसार येता संवसारांतल्या मनशां मुखांत तुज्या जिवितांत देखून तें बी तुज्या मतींत उरोवंक ह्या काळजांत तें रिगोवंक ह्या तुजें तें आसून तें फळ दिवंक सोडिना देखून सत्राय घेया केदाळांत तें उतार आयकताय कोण हें तें कोणाच्या रुपार आयला सैतान आतां कितें मासलें मेरेर पडल्या बियां बरी देवसार येता आनी त्याच्या काळजांत ओंपलां तें काण व्हरता काणवेलां तुमच्या सबारांच्या जिवितांत काणवेलां तुमच्या मोतींत काणवेलां तुमच्या काळजांत काणवेलां देखून न्हू तुमकां कळटलें ना पालवी ना कणसी ना दानी ना फळू बेश्टन सांगा रितीरेक येता आमी देवाचें उतार आयकूंक येता म्हळ्यार जायना आज आमकां आमी विचारूंक आसा इतलो काळ तो आमी तुमीच लायिल्लें जड जर तर लायलां हप्तो जालो म्हयनो जालो 3 म्हयने जाले आनी फळ दिना कितें करतात मागीर ते देवाचें उतार म्हणलें हें भी तुजें तें घाल्लें तें आनी किरलोंक ना आनी वट जावंक ना आनी पालवी ना कणस ना धानी ना जाल्यार कितें जाता वेगीन उमटून काण उडयतलो देव फळ दिनातलो हर एक रूख कातरून उज्यान घालतलो सत्राय मात्र मुखार वास मेरेर पडलेल्या बियां बरी कडपी सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकल्ल्या फरा संतोषान घेता ताका सरी हांगा थोडे संतोषान आयकतात अबो उडबेन धांवन येतात पूण भितर कडाप धारून काळजाची धारून मोनाची वय कितें पळय तुमकां दिसता इतलो काळ तो वस्तू रे तरी 1 2 3 जायत्यो केल्यो सुक्याच्या सणाच्या हांगा येवन सांता बरी बसून हांवें आयकलें जाल्यार हें देवाचें उतार म्हणलें रिघाना भितर कित्याक भितर कडाप कडपी सुवातेर पडलें कितें जाता उतर आयकल्ल्या फरा संतोषान घेता ताका सरी करिये संतोषान घेतात आयकून बरें जाता फक्त जेरी सांगताना बरें जाता हे भाव सांगताना आयकून बरें जाता तकली कळना नाही का ताका सरी करियेत पूण ताचे तें पाळ रोमनांतले पाळ रोमानांतलें कितें जाता थोडोसो काळ तें उरता उतरा झाडांची पाळां रोमानांत जाल्यार ह्या खंयच्याय झाडाची पाळां वयरी आयल्यां जाल्यार ताका मुळान मातीनान जाल्यार कितें जाता
आज देवाचे उतार तुझ्या म्हणजे आमच्या मनांत काळजांत कुडीत आत्म्यान चिंतनांत उतरांत बोगनांत आमच्या सगळ्या रक्ता खणाखणान ते रोंबा जेबा पाळा रोमोंग ना देखून थोडोसो काळ तें उरता थोडो काळ मात्र देखून थोड्यांक देवाचे उतार ऐकल्ल्यांक थोडो काळ मात्र उरला कित्याक उरला देवाचे उतार पाड म्हणून न्ही दितेले पाड म्हणून न्ही केदार ती ओंप्याच्या ओंपी गेलो ओंपोंक ताणें उडयल्ले बी पाडे उडयतलो पाडे सांगा पूण पडिल्ली जागो पडिल्ली सुवात ती पाड बी पाडना बी ओंपतलोय पाडना पूण पडिल्लो जागो ह्या सुवात पाड देखून कितलें बरें कन्न विवारसलां पळय मेरेर पडलें हांगा पाजेर पडलें रोमोंग ना देखून सुकून गेले आनी उतरा पासून कश्ट दगदणी उठत जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा नाका आमी हांगा देवाच्या उतरा वरवीं कश्टांचेर जैत व्हरता हांव पिडेचेर जैत व्हरता हांव दुस्मानाचेर जैत व्हरता हांव सर वायटाचेर जैत व्हरता सैतानाचेर आमी देवाच्या उतरा वरवीं जैत व्हरता पूण कोणाक कश्ट येतात पिड्या येतात देवाचे उतार ते सांडटात आनी कश्ट ते धरतात देखून ते धरणीक शेवटातात समजून घेया हांगासर देवाचे उतार आमी घट्ट धरला देखून कश्ट येवन दित कश्ट आमचेर आयल्या वेळार तुजे दिश्टाव लायता मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता आमकां कश्ट येयल्या वेळार आकांत उडोली बाबान सांगलें पिढा येवन दी काले येवन दी आमची नदर कोणाचेर नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजे पिडेचेर लोट कणशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट आमच्या एकशेपणा वेळाक दर दिवचे कोणे आमकां देवाच्या आमच्या सोलवोन ती दर दिवचे कोणे आमच्या पिडे शिडेन ती दर दिवचे कोणे आमच्या कश्ट आखांता वेळार दर दिवचे कोणे पूण संवसारी मनशाक हें पळय येता ना देव नाका देवाचे उतार नाका मागणें नाका तांचो भरवसो दाक्तरांचेर तांचो भरवसो वखदांचेर तांचो भरवसो तांच्या इश्टांचेर देखून पाजेर पडलेल्या बियां बरी पाड रोमाना देखून थोडोसो काळ तें उरता चडच काळ ते उरता देखून देवाचे उतर क्या जाता तुमी आयकोन आसात कितलें उरलां तुमचें तें तुमकां सिसार देखून ही ओपार आमकां घडये घडये वाचून आमी नियाळ करता देखून कोणी येवन गेल्ले फाटी येना जाल्यार आमकां कांय भिरान ना कित्याक म्हळ्यार आमी जाणा ही ओपार तांचें तें देवाचें उतार खंय पडलां मेरेर थोड्यांक मेरेर पडलां थोड्यांक गडपी सुवातेर पडलां पळय आनी ह्या ओपारींत 4 नमनेचो लोक आसा मेरेर पडलें बी कडपी सुवातेर पडलेलें बी आनी कांट्या झटकुटा मोदें पडुल्लें आसा आयक जो कोण उतर आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावाळींनी संवसाराच्या राटावळी म्हळ्यार कितें कांटे कोण संवसारी मनीस देवाचे उतार तुजे थंय वट जावंक सोडिना पाली काय म्हणटात पालवी येवंक सोडिना या कणस येवंक सोडिना दानी जावंक सोडिना या फळ दिवंक सोडिना कोण कांटे कुंटे झटकुटा म्हळ्यार कोण संवसारी राटावळी संवसारी राटावळी आनी धनाचे बुलीन तें चिरडिता आनी धनाची बुली म्हळ्यार धनाची आशा पयशांची आशा बाबा एंड्रून एक बरो म्हाका ल्हानसो विडियो धाडलो एकले आरब्याक एकलो विचारता तुम्हारा जीने का मकसद क्या है पैसा तुमको और चाहिए क्या चाहिए पैसा पूरा की पैसा पैसा म्हणटाना थोड़ी देर पैसा साइड पे रखो मगर तुम्हारे जीवन में क्या खोजना मानता है वो साइड पे रखा हुआ है ना वही पैसा म्हणटा हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतर धनाच्या बुलीन तें चिरडिता आनी फळावीण करता हांव तुमकां उक्त्यान सांगता म्हजोच एकलो सोयरो भाव हांगा येवन वस्ते रेतीर कर न्हू खंय ती व्हडली साक्ष दिली आपल्या आवय खातीर हांव काम सोडून आयलां परगांवतान गांवाक आयलां हांव हांगा येवन आनी मुखार हप्त्याक येवन तुमच्या सांगता सेवा करता त्या दीस गेल्लो आजून येना आनी आवय सांगता येना तो आज पयशां फाटल्यान आसा
उक्त्यान सांगता पयशे आवय ते पडोवन आंतुळणार आसा जाल्यार ताका आवयची पडोवन वचोन पूण हांगा साक्ष दिल्ली आसा युट्यूबार आसा कित्याक ताणें दिल्ली ती साक्ष उक्ती काडून आमी देखून हांवें सांगलें तुजें म्हजें आमचें उक्ती गुप्ती लिप्ती सगळें आसा धनाच्या बोली वरवीं ते चीर दिता आनी फळावीन करता. कितल्या जाणांनी तुमकां चीड दिलां पळया देवाचें उतार आयकूंक येतल्यांक तुमकां कितल्या जाणांक चीड दिलां कश्ट दिलां दग दिलां वचनाका म्हणा उडोवली एका भयणीन मागणें केलें न्ही हांव ताच्या कुटुंबांतली न्ही हांव गेल्यार आमच्या कुटुंबांतली म्हाका कितें म्हणटात उडोलो एका भयणीन हांगा मागलां येवंक म्हण आसा पूण तूं आमच्या कुटुंबांतलो न्ही आमच्या कुटुंबांतलो पूण आमच्या दुसऱ्या कुटुंबांतली कितें म्हणटात चीड दितात आनी तो कांट्या सडकुटा मदें पडलेल्या बिया बरी. देखून तुज्या भोंवतणी आसले कांटे जड बरें करून वाड आसा जाल्यार तुमी लायिल्लें जड ताच्या भोंवतणी कांटे जडकुटा आनी कितें आसा जाल्यार बरें तरेन वाडत जाल्यार कितें करीचें जायते फावटी आमी लायता उदक घालता सारें घालता पूण ती मुळांत आयिल्ली दुसरी झाडां काडिना आमी देखून फळ दिना जायते फावटी आमी हांगा आमचे भाऊ गार्डनांत आनी परत काम करना आसता ते घालता हप्त्याक ताचे भोंवतणी आसलें पुराय तें तरकारेच्या तो जाग्यार जावन हांगा लायिल्ल्या फुलां झाडांच्या ह्या चाट्टेंत आशिल्लें पुराय दुसरीं झाडां कित्याक उमटून काडटा आमी लायिल्लीं झाडां तर हें सुद्दां तुमी कित्याक करिना तुमच्या आत्मीक जिवितांत कित्याक संवसारी मनशांक तुमच्या सांगता वाडोवंक दितात तूं आयला हांगा आत्मीक फळ जोडूंक तूं आयला हांगा आत्मीक वाडावळ जोडूंक हांगा आयल्या तुका संवसारी मनशा कडेन कित्याक संबंद आदल्या हप्त्यान एका भावाक हांवें तिके जोर केलें तूं आयलो रेती रे सायबा अर्दे तूं रेतीर सोड न्हू हांकां थंय वचूंक आसा हांगा वचूंक आमचा तांकां घेवन गेलो उक्त्यान सांगता कोणी आसूं दीत तूं आयलो उद्देश कितें देखून आदल्या हप्त्यान हांवें सांगलें घोव आनी बायल सांगाता बसून एकामेकाक कुट्टी जाल्यार घोव विंगड बस बायल विंगड बस कोणीय तुका अडकळ जावं नजो सांगता ना तुमकां इल्ली बेजार जाता कितें करचें हांगा हांव उबें रावल्यार सांगताच म्हाका कांय भिरांत ना तुज्या फाटल्यान हांव तुज्या घरा येवन हांव सांगना संवसाराच्या राठावळींनी कितें केलें भोलीन तें चीर दिता आनी फळावीन करता आनी फळावीन करता फळावीन करता फळ दिवंक सोडिना तुजी संवसाराची इश्टगात खंडीत जावन तुका आत्मीक जिवितांत फळ दिवंक सोडिना देखून हांवें संवसाराची इश्टगात सोडल्या हांवें जायते सांगलां म्हज्या शिकोण्यान म्हाका ह्या संवसारांत एकूच एक इश्ट ना हांव कोणाचीच इश्टगात करिना कोणूच ना भाव आसात भयणी आसात आवय सारकीं जायतीं आसात बापाय सारकीं जायतीं आसात भुरग्यां बरीं जायतीं म्हजे सांगाता आसात दैवी कुटुंबाचे सांदे जावन हांव आसा पूण इश्ट म्हणलो कोणूच ना आसा जाल्यार एकलोच जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट एकलोच इश्ट देखून पर म्हज्या जल्मा दिसा जायत्यांनी हें म्हाका बरें मागल्या वेळार थोड्यांनी म्हाका सांगलें तूं आमकां विसरलाय की हांव कोणाकच विसरूंक ना पूण संवसाराची इश्टगात म्हाका ना कोणाय कडेन ना कित्याक म्हळ्यार संवसारी इश्ट तुका कितें करतात चीड दितात आनी बुलयतात आनी फळावीन करतात देखून सो आयचो शुभ वर्तमान जाणा जावच्या खातीर हांवें तुमकां फाटी व्हेलें देवाचें उतार ओंपलां खंयसर पडलां कित्याक वाडोवंक ना कित्याक पालवी येना कित्याक तातूं कणस ना कित्याक तातूं दानी ना कित्याक फळां नात पर म्हज्या जल्मा दिसा म्हळ्यार मंगळारा आमी हांगा आसली आमी परत 7th आसली सक्काळ सांगता मेळ्ळें आनी आमचो भाव एंड्रूक ताका हांवें आपयलें ताणें बरें करून 2 जाण ह्याच जाकी आशिल्ले आनी जायती एक सुमार 40 जाण आसलीं सुमार एक 10-15 मिनटां तांणी बरें करून मागणें चलोवन गेलें हांवें सांगलें 15 मिनटाची एक ल्हानशी रेतीर जाल्ली म्हळ्यार आनी त्या दाळा मागता मागता सांगलें 2004 इसवेंत ताज्या
पोतीनेन आमच्या शांतीन ताका आडुल्लो कित्याक म्हणून वो कुट्टूसू त्या दाळा पिवन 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 हो मार्गार पडटलो चारांडेन पडटलो हांगा येवन तिका बरो जावन सोरो सोडून दी म्हणून हाडिल्ले पूण सोरो मात सोडलो न्ही संवसारत ताणें सोडलो आनी त्या दिसा तो ह्या दिसा पर्यंत जेजूक ताणें धरलो तें उतार देवाचें उतार म्हणलें तें बी ताचें थंय हें किरलालें वाडलें पालवी जाली कणस जालो दानी जालें तुमी फळ पळयतात की ना जावं दी या बाबा आनी थंय जावं दी या बाबा स्टॅनी थंय जावं दी आमच्या बाबा विक्रमा ते फळ पळयतात की ना फळ दिवचें म्हळ्यार अशें बाबा आसल्या बरें तासचें खाली म्हाका बरें जालें न्ही तुका बरें जाल्ल्या बरें तुज्या तावन हेरांक बरें जायचें कित्याक एक फळ दिवचें म्हळ्यार फळांत भितर कितें आसा पणस आसा पणसान घरे आसात घरांत भितर कितें आसा तें पिकान आनी कितें करता आनी एक जड उत्पन्न करता येन जावन आसा फळ आत्मीक फळां दिवचीं म्हळ्यार अशेंच तुजें तें देवाचें उतार कितलें अशें केल्लें गी कोणें तो रूख जालो फळ जालें तुजें तावने आनी परतून देवाचें उतार आनी एकल्यात वडलो आनी एका भयणी मागलें न्ही गी हांगा येवन देवाचें उतार बरें एकच जाणा जावं तें हेरांक दिवंक हेरां सगळें वांटून घेवंक तुवें म्हाका फाव केल्या म्हणून वडलो एका भयणीन अर्गां दिली आनी उपरांत एक मुखार कितें बरलां बऱ्या सुवातेर पडुल्लें शेकी बरें सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकोन मोतीन व्हरतल्याक सरी करये आमी उतार आयकता हांव मात्र न्ही ते मोतींत वेला आमी जायत्यांनी वैगिनी मोतींत व्हरून काळजांत तें दवरून तुज्या रक्ता खणांत तें जिरा अशें करून जियेता तर कितें जाता तसलो फळ दिता फळ दिता एकलो 100 एकच सारकें फळ न्ही तुमी 10 भिकणां घाला किरलात घाला 10 पोंसा रूख जाताले पूण हर एका रूख एकच सारकें फळ आसता गे तशें म्हणटा कोणी म्हाका एक पिक्चर मेसेज धाडली व्हडलो बरो आसलो रावंड पणस ताणें बरो करून पॅक करून दुबय येलो खंय थंय आसलें सांगाता बसून खावया म्हणून थंय वचून खातना पळयता तांतू आसलो एकच गरो बरो व्हरून गेला व्हडलो सयत पणस थंय कातर दाखयला आसलो एकच गरो तशें आमी बायलान बरें दिसता शुक्रारच्या रितीन ती आमी सुकानो सोनवारच्या रितीन आमी सुकानो सांता बरी सांतीनी बरी अबो कितें आमची भक्त भितर मात्र आसो एकच गरो त्या घरान बशें भिकानंत ना पल्लू टल्लू पल्लू पुस्कू सांगलें न्ही हांवें टल्लू पल्लू पट्टू पुस्कू हांगा तशें जावनच देवाचे उतार स्विकार केल्या थंय तसलो फळ दिता एकलो 100 एकलो 100 एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी थोडे जावं पुरो 100 भरला थोडे हांव व्हिडियो पळयता थोडे म्हाका दाखयतात हांव तूं इज्रायलांत आनी दुसऱ्या जाग्यार फळ वस्तांचे पळय कशें करतात म्हणून वेवसाय म्हळ्यार एग्रीकल्चरल खोलीत ना तूं सगळे रूख फळांत एप्पलाच्या रुखार खोली म्हणली काल म्हणटा कोले म्हणले सगळी टोमॅटोची थोडी चडांत खाली टोमॅटो मात दिसतात कांय दुसरे कोले दिसना 100 वांट्यांनी फळ सकाळीं फळ दनपारां फळ सांजेरी फळ केदनाय फळच फळ 100 वांट्यांनी मेळटा तशें 60 वांट्यांनी म्हळ्यार खंय अप्रूप न्ही आपते हे पोटी फळ दिता आनी 30 वांट्यांनी म्हणटा ना संदर्भा प्रमाणे आज आमकांच आमी असो नियाळ करीचे हें देवाचें उतार म्हणलें कितलें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सौम्या तुजें उतार जेवे देता जिवेता वाट म्हजें वोज वाडायता धैर्य देता बळ देता सदां बाळता जिवीत म्हजें म्हजें तें धैर्य आसा बळ आसा मात न्ही खात्री आसा देखून हांव धैर्यान उलयता व्हडलो जायत्यांनी हांगा अर्गां दिली म्हाका भिरांत ना तूं भियेताय संवसाराक तूं भियेताय तुज्या कुटुंबाक तूं भियेताय तुज्या सैऱ्यांक तूं भियेताय तुज्या इश्टांक पूण म्हाका भिरांत आसा कोणाची सोरोस प्रोजेक्टल्याची शिवाय कोणाचीच भिरांत ना देखून हांव उठोन धांवून येता 100 वांट्यांनी फळ दिवंक जाय असलें धैर्य असलें बळ असली खात्री तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें जाय पूण म्हज्या जल्माच्या सांजेर हांगा रितीर करूंक म्हूण आयल्यात 12 जाण येजाक 2 जाण म्हाका सोदून आयल्यात न्ही केरळाचे आनी हांव नासलो हांव सांजे तिके ताकोडे पर्यंत पावलो
थंय हांगा तावन तूं फोन करतात, आमी आयल्या हांव तुका मेळोंक, आमी डिवायन टावरा मुखार आसा आनी कितलें बरें हांगा, कितलें बरें आसा हांगा म्हणून. थंय कितलें बरें आलें म्हण तुमी जाणात. ताज्या हांगा इतलें बरें आसा, खंय आसा तूं, तुका मेळोंक आयल्या आमी. ते थंय सोदून आयल्यात. उदेंतीचे ते ज्योतिशी जेजूक सोदून गेल्ल्या बरी. तांकां भोवशा वाट दाखयले कोणें गोत्तू ना. पाठीमात आपोवन व्हेले म्हज्या भावान पायले तांकां. हांव कितें सांगू सोदतां गी म्हळ्यार, आमी आसल्या कडेन हेरांनी यायचे. हाजे पयलीं सांगना न्ही गी, आमी तांचे बरी जावचे न्हय, तांणी आमचे बरी. तो सोलो परिणाम तुजे ते म्हणजे ते आमचे थंय जायचे. आमी तांकां वचून मेळचे न्हय. देखून हांवें ती येदोळ चूक करूं ना 27 वर्सांनी. हांव म्हजें काम हें सोम्याचें काम करनत आसा. जायते जाण सोदून आयल्यात. सोदून तुका आयलो सोमिया, तुजे घरी पावलो, काळो कांताव थकलो सोमिया उजवाड. आनी कोण आदल्या वर्सा जायते जाण आयले, सुमार 10-12 जाण मुसार येयल्यात विविध म्हळ्यार विंगड दिसांनी. आनी आयिल्ल्यांक तेंचो जालो नायस, इट इज हाव ब्युटिफूल, इज हाव क्वायट, इज कितलें बरें आसा. ते आयल्या सोदून आनी तांणी येच जाय. तिका तुमी सोदून वयची गरज, जेजू सोदून येता ताका जाय जाल्ल्यांक. पूण हांवें आनी तुवें आमी कोणाक सोदून वयची गरज ना. आमी फळ दिल्यार पुरो, फळ आसल्या कडेन कोणाक ताजी गरज आसा ती सोदून येतात. काल राती एका भावाचो म्हाका फोन, 2009 इसवेंत जेदनापर आमच्या हें जालें जिवितांत एक कराळ घडीत जालें. आमचे विरोध मुस्तासलो हांगासर तो मुलकेसो. काल राती म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर आमच्या कुटुंबांत ते समस्या आसात, कोणीय आमकां वायट दाखयतले नात, एक फावटी तुमकां मेळूंक जाय, अर्दें वर आमकां दिया म्हणून. काल राती 10 वरार फोन. ताज्या पयलें कितें आसलें, आमकां विरोध आशिल्ले. आमचे विरोध पुराय घडपां करन, या गुटमळ करन, हे मोण्यो करन, येवजना घालना आसले. पूण आतां आमी सोंसणीकायेंत आसा देखून सोदून येतात. तुजी गरज तांकां, तांची गरज तुका न्ही, तुजी गरज फळ दिवचें म्हळ्यार तशें. आज तुजे कडेन तांणी येवन म्हणजे बाये तूं मागण्यांत आसा न्ही, तूं भक्तीपणांत आसा न्ही गे, तूं तेच्या मोगांत आसा न्ही गे, म्हजे खातीर माग म्हण तुजे सशी तांणी तुका सोदून येची. त्या दाळा मात म्हण येता 100 वांट्यांनी न्हय तरी 60 वांट्यांनी न्हय तरी 30 वांट्यांनी. आतां हांव तूं आनी हांव आमी फळ दिता हांव गे ना गे म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. अवस्वर 4:20 आनी 27. जेसून परत्यान म्हळें, देवाचे राज हे परी म्हणयेत, एक मनीस आपल्या शेतान बी वमता. दीस वा रात तो न्हिदो आसो वा जागो आसो, तें किर्लता आनी वाडटा. एपटी ओंपल्या उपरांत तुवें त्या विशयान चिंता करची, ते वाडोवंक सोडी जे बा म्हण. वाडोवंक तुवें वातावरण म्हणटा, वाडोवंक तो परिसर तुवें सारको केल्या जालो. हें देवाचें उतार म्हणलें, बी तुजें तें ओंपलां जाल्यार रोयलां जाल्यार त्या घडये तावन तें बी तुजें तें वाडोवचें वातावरण म्हणटा आमी, वाडोवचो परिसर तुवें सारको करीची. चड वत आसा जाल्यार सावळी वय मू, चड घट माती पातळ माती आसा जाल्यार पातळ काणिल्ली सारें आनी माती मोव माती वय मू, उदक नातल्यार थंय तशी. त्या जाळा तूं न्हिदोन आसो. हांव तुमकां सांगता 27 वर्सां जावन एकूच घडी सकाळी म्हणून, दनपारां म्हणून, सांजेर म्हणून, खंयच्या घडये एका दाळा म्हणून म्हाका आमी मती करिना. तें वाडोवनच आसा, पवित्र आत्म्याचें काम करनच आसा. गरजे प्रमाणे संदर्भा प्रमाणे तो जाय जाल्यार दिवनूच आसा. धैर जाल्यार धैर, बोळ जाल्यार बोळ, मात्र न्ही मोग जाल्यार मोग, सोंसणीकाय जाल्यार सोंसणीकाय, दयाळाय जाल्यार दयाळाय, बावडतो जाल्यार बावडतो, भरोसो जाल्यार भरोसो, त्या संदर्भ दिवनूच आसा. देखून हांवें नांव दिलें जिविताची जर म्हळ्यार तशें. जिविताची जर म्हळ्यार वाळूनच आसा. कालच कोण गे भाऊ उलयतना म्हणून खंय गी झरीचें उदक, भाऊ वच मांडायल्लो काल म्हाका मेळून. तो गी खंय गे क्वॉरंटायनांत आसतना ताका तें काझाकिस्तान गे खंय गे गेल्ल्या वेळार झरीचें उदक अशें धरणी पोंद जाता आनी सक्कळ येवन सीदा पियेतात. आनी तो म्हणटा तें उदक ह्या उदका सरी करूं जायना. आपूट म्हळ्यार 100% प्युअर.
जायतीन जण येतात बोतलीन बोरून व्हरतात आनी थंयच येवन सीदा पियेतात. तूं न्हिदो आसो तूं जागो आसो म्हळ्यार अर्थ गो. जिविताची जर वाळवून तसाचे तूं न्हिदोन आसतना तुजें तें काल्यांक आलतारी रवल्या वेळा मात्र न्ही. देखून आमी म्हणटा हांव धांवता ना, हांव सडटा ना, हांव देंवता ना, हांव पडता ना. जेजू म्हजे हांव धांवता ना, हांव सडटा ना, हांव देंवता ना, हांव पडता ना. जेजू म्हळ्यार जिवीत, जेजू म्हळ्यार करपा, जेजू म्हळ्यार मोग, जेजू म्हळ्यार उजवाड, जेजू म्हळ्यार शांती, जेजू म्हळ्यार जानवाय, जेजू म्हळ्यार सकत, जेजू म्हळ्यार आत्मो. वय मो वय गे न्ही. तूं न्हिदोन आसूं या तूं जागो आसूं म्हळ्यार अर्थ. सदांच जिवितार परवडल. आमच्या भयणीन सांगलें न्ही जीव आसलो पूण जिवीत नातलें. आतां जेजू आयल्या उपरांत कितें आयलां? हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक. देखून आमी सुटसुडीत, देखून आमी इतले सुटसुडीत. 60 जाली म्हणटार कोणाक कोणी पातये ना. काल म्हजो चाकयचो पूत आयलो पाजऱ्याक, ताका 60 जाली. तो म्हणटा तुका 60 जाली गे जेरी म्हणालो. वय म्हाकाय 60 जाली. कोणी म्हणटा तो आमी आनी 40 वर्सांत जाता म्हळ्यार तोय देवाच्या कामांत उर्बेन उमेदीन काम करनच आसा. आनी तो म्हणटा 50 जाल्ले ते रिटायर्ड होमांत आसात रे जेरी म्हणालो. 50 जाल्ले पाजऱ्याक खंय 50 वर्सां जाल्ले ते रिटायर्ड होमांत आसात खंय. एकल्याक ताजीच वळख मेळना खंय तो कोण म्हणून. देखून ताणें रावच्या रुमाच्या हाजेर दारार ताजोच फोटो घाला. नाजाल्यार तूं कोणा कोणाच्या रुमाक येता खंय. तुमकां असले दाखले कित्याक दिवचे म्हळ्यार ती परिस्थिती तुका म्हाका आमकां येवची नाका. पळया न्ही हकीकत पळया. हकीकत म्हळ्यार रियलिटी पळया. ह्या वाडोवण्याच्यो न्हिदोन आसूं या जागो आसूं कितें जाता तें किर्लता आनी वाडटा. आनी हे कशें म्हूण तोच नेणा. न्ही आतां कितले आमी हांगा लायता, रूख लायल्यात, झाडां लायल्यात, आमी पळयता. आज लायलां फाल्यां पळयतना अंकुर आयल्यात. काणू पळोवची गरज ते ल्हान आसतना झड लायिल्लें दुसऱ्या दिसा कितें जालां बावल्ल्यान जीव जाला. नवे अंकुर आयल्यात, नवे पांटे आयल्यात. मात्र न्ही आमी वचून पळयता हळू एका हप्त्या भितर कितें आयल्यात फुलांचे बोंगे आयल्यात. थंय 10 वेळा हांगा सकला सावळी पडटा म्हणून थंय वयर आमी डिवायडराच्या मुखार वताक गेल्यात आतां व्हरून बरो इट घाल. आनी पयलें खट्टींग करया म्हणजे आतां ना बोंगे आयल्यात. आनी एका हप्त्यान पळया तुमी वयर येताना तुमकां स्वागत करूंक आसात थंय. कोण? फादर जेरी न्ही. फुलां तीं सोंपतात पोळे, फळां तीं हालतात. तूं न्हिदोन आसूं जागो आसूं कशें पळया न्ही गे बाबून. आमी मीत पावचे झाडांक पळोवन, रुखाक पळोवन, फुलांक पळोवन, फळांक पळोवन. आनी आमी शिकाचे वो रूख तरी फळ दिता हांव कित्याक धरणीक भार शिता खार. म्हळ्यार सवाल तुका म्हाका आमकां उपजाजे. प्रकृतीक पळोवन देखून तितलें कोंताना केल्यान पृथ्वेची सोबाय पळय, अंतराळार उबार दोळे, ह्याची ल्हारां गाजतात पळय, वाखांतात सुकण्या ताळे. पृथ्वेची सोबाय पळय, अंतराळार उबार दोळे, दर्याची ल्हारां गाजतात पळय, वाखांतात सुकण्या ताळे. शिकाचे एक उतार मोतीन कंसवण तशें करता जाल्यार हांव कित्याक आनी की असल्या कडेन आसा. कित्याक सुटसुडायना, कित्याक उर्बाना, कित्याक उमेद ना, कित्याक जिवीत ना. देखून कितें जाता न्हिदोन आसूं या जागो आसूं कितें जाता ते किर्लता आनी वाडटा. आमच्या थंय केरला जाय. केरला जायत्यान थंय केरला दुबाव ना. केरला जाय मात्र न्ही वाडा जाय. वाडा जाय म्हळ्यार भायल्यान मात्र न्ही. बेळदिदे बेळदिदे दे मात्र बेळदिदे बुद्धी बेळयलेला
ओ पोणोस पळय वाडला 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 बायलान मात वाडला भितर मात्र एक टोळ्ळू गरो तशें न्ही भितर भरून भरून रोसाळ पणस पळयल्या तुमी आमच्या घरा एक रूख आसलो ताजे गरे केळ्या बरीत आनी एकूच एक तूं सगळ्या पोनसांत खंय एक जागो ना खाली म्हणलो धरून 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 पालन पोनसाक पळयल्या पालन पोनस पळय फुल्ल गरे आसल्या पळयल्या तुमी तशें तशें भायर पातळ सारकांड भितर भितर रास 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 गरे पोनसान न्ही पालन पोनसान न्ही तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आतां फालन पणसोदून वचनाका तशें पोणोस दिसान वचनाका खंयच्या रुखार आसा फादर तो पोणोस म्हणून आसा गी लागीं कातन उडय लागीं म्हाका खबर ना त्या भाशेन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें गरे गरे एक दोन न्ही मोच्या पळयेक मूस चिटकोवन रावल्ल्या बरी मोचे पळयल्या तुमी मूस कशे आसतात लेग घालूंक जाता तशीं ह्या रुखांनी फळां जायचे बाब ह्या तुमच्या थोड्या फुलांच्या झाडांनी फुलांत फुलां फुलांत फुलां तुमकां मोगरी फुलां मस्त मस्त कळे जाल्यार मस्त कळ्याचे बंगे बाब्ब आज कळेत कळे म्हणटात न्ही तुका ना ते तुजे दोळे ते पळोवन कळ्ळे तुवें जायचे त्या कळ्यां बरी फळां दीक ती आमच्या मतीक येना कळ्यांचे वेवसाय करतल्यांक झाडार मात मस्त जायचे आमकां नाजाल्यार आमकां चेंडू जायना नाजाल्यार आमकां आट्टी जायना नाजाल्यार आमकां बरें कळटा आसतात पळय पूण आमचे थंय वो चेंडू जायचे आट्टी जायचे मागीर आमी पोलां बरी कोणाच्या माथ्यार व्हंकलेच्या माथ्यार न्ही जाल्यार सोम्याच्या हालतार ते सोबाज्य म्हणलें आमकां येना गे आज हांव कित्याक ओपाऱ्यांनी उलयतां कित्याक म्हळ्यार आयच्या शुभ वर्तमाने जेजू ओपाऱ्यांनीच उलयला किर्लाला जड जाला आनी जडाचेर पालवी आनी कितें दिसता भूंय आपलेच तेकी फळ दिशें करता पयलें पालवी पालवी उपरांत कणस न्ही हॅलो पळयता आमी खंयचे फळ वचून फुलां जालीं फुलां जडलीं फुलां जडल्या उपरांत तेंच एक अब्बा पालवी उपरांत कणस कणस आतां सप्टेंबर 8 तारखेर तुमकां भात येता की कणस येता त्या कणशीन कितें आसा भात आसा गी तांदूळ आसा ना दुदान भरलेली दानी आसा पळय कितलें शिकोवंक आसा पळय आमी सबार जाणांक सागोळे घरांची भुरगीं न्ही सबार जाणांक सागोळी ना वेवसाय ना कांय देखून तांकां कांय वेसाय ना देखून हांकां कांय समजना कितलें शिकोवंक आसा पळया फालवी फालवेंत कणस शेकीं कणसान भरलेली दाणी भरलेले दाणी पल्लू न्ही भात लुंतान तुमी पळयल्या सबार पटी ती कणशी आसता पूण भितर दाणी पल्लू म्हणटा ताका टळ्ळू पल्लू पुस्क ते कोणताय म्हणलें भरलेलें दाणी आदले पटी आमचें जुली भरलेलें नातलें एपटी भरलेलें दिसता देखून आदले पटी भरलेलें नातलें एकच ल्हानशें उंदरा पेला बरी एकच पील काडिल्लें तें सत गेलें म्हाका आतां उडास येता तें भरलेलें नातलें आनी ताच्या पयलीं तें भरलेलें आसलें 3 पेलां काडलीं कस सारकी पुडपुडीत आनी तेगी पेटे भरलेलें आसलें बाबा बाबा तुमकां थोड्यांक उडास येता आसता तुमी भरलेलीं आशिल्ल्यात ही समजता तर ही कित्याक समजना हांव आयलां जिवीत दिवंक मातशें दिवंक थोडेंच दिवंक वय मो इल्लेशें दिवंक वय की मो जुवान समाजाला वसवता वळटा जेजू आयला तुका आनी म्हाका आमकां इल्लेशें दिवंक न्ही इल्लेशें दिवंक मातशें म्हणटा आमी गोंयच्या भाशेन थोडेंच कितें दिवंक हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतोच्या मापान ते बरोवन ओमताचें म्हळ्यार भरलेलें दानी म्हळ्यार तशें कशें म्हळ्यार तुमी बरें जेवल्ल्या उपरांत आज दनपरां जेवल्ल्या उपरांत तिक्के देगे वचून बा कळ्ळें दिसता म्हळ्यार अर्थ कितें हांगा मुसार भरलां आतां बोट घालूंक की जागो ना त्या कितें जाता तें बरयल्लें तुमकां कळटा बरोवन ओमता जाय सुटसुडाय उर्बा उमेद दया माया काकळो मोग मैपास शांती समाधान भावार्थ भरोसा फाती आनी विश्वास बरोवन ओमता जाय
भरलेलें आत्मीक दाणी म्हळ्यार तें आनी पयलें पालवी उपरांत कणस शेकी कणसांत भरलेली दानी पूण फळ पिकतस ते लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. लुवण एक तयार जायची. लुवण आसा की ना? आमी लायिल्ल्या हर एकाची लुवण म्हणल्यार आसा की ना? फळ काडूंक आसात की ना? तर ताणे लायिल्ल्या हर एकल्या तो फळ काडूंक आसात. ताण्यान तुका म्हाका आमकां तुवें म्हाका रोसलोय, तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोखच्या, तुवें म्हाका पोसलोय तुजे साखरीकच्या, तुवें म्हाका विसलोय सासान सुखा पावच्या, तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय, तरी हांव फावो न्हय. लुवण आसा, लुवणेचो वेळी आसा, ताज्या पयलीं आमी फळ आमी दिवन आसूंक जाय. देखून लुवणेचो वेळ खंडीच आसा. लुवन तेले येतलेच तुका आनी म्हाका आमकां लुवंक, पूण आमी वडोली आमच्या भयणीन डॉटीन मागल्या बरी तेल आनी दिवो आनी दिव्या सांगता तेल घेवन हांव सदांच तुका मेळोवंक तुवें म्हाका तयार केलाय. म्हळ्यार तूं भरलेली आनी मात्र न्ही लुवणेक तयार जाल्लें चड. तर आमी म्हणयत खुशयेन न्ही नाका म्हणटात की लुवणेक तयार जाल्ल्या वेळार कातरचें नाका म्हणटात, व्हरचें नाका म्हणटात की संतोशान तें झट दिता. कशें एक आवयक पळय प्रसूत जावंक तयार जाल्ल्या वेळार उल्हासान त्या भुरग्याक भायर हाडटा वय मू, तस भशेन हांवें तुवें आमी आमच्या आत्मीक जडांत तशें तयार आसूंक जाय. आनी तें जायचें जाल्यार आतां आनी एक ओपार जेजू सांगता सासवाच्या बियाची. ऐका, तो म्हणा लागलो, देवाचे रास आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची ओपार दिवन आमी तें चित्रावियेत. परतून तूं ओपारी मारी पत्तो तांकां सांगूंक कशी व्हरता चित्रावेत. ते सासवाच्या बिया बरी म्हणये. सासवाचें बी एकत्तपटी देवाचे रास तुमी जोडूंक पळयनाकात बांबय. हांगा हाजो अर्थ कितें? एका रितीन गेलो सगळें मेळ्ळें मेळना. इल्लो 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 अरे पटी हो त्या आमच्या फाटल्या त्या बोटान ताजो इंद कातरला थंय पडोवन आसा. पोर आमी तेणे आमी पुरा चट्टे वयर दवरता तो आमकां म्हणटा इंदांत बरें पीठ आसा खंय. तो इंद कातरलो आनी तूं बरें पीठ आसा म्हणटात. तेजो आमकां उडास आमी ल्हान आसतना आमगेर घरा इंद कातरताले आनी आमकां ते इंद कातरना भितर लोक आले म्हणटात बोंडो हाडटले ते तासूंक आसलें मागीर दाडोवंक आसलें बरें करून वानान घालून दाडून मुसाळान दाडोवन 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 मागीर तें गाळूंक आसलें. 2-3 कांटी दाडुल्लो हें आसल्यार मागीर उदकांत चालतना मेळचें पीठ कितलें तुमकां बरें गोत्ता आसा. हांगाय तशेंच सावकाश साय म्हळ्यार तो कशें म्हणटा ल्हानशें एकतेपटी वाडाना. वेळ दिया सोसणी कांय नाजाल्यार तुमच्या भुरग्यांक मार मान तुमी शिकयतात कांय जायना. शिकयलें ते विसरातात मागीर मेंटल जातात. मेंटल जावन मागीर तुमच्या काय म्हणटात वत्ताडाक ते मागीर जुगात करतात. खंयच्याकच आतां जोड विग्गी वाडाचें म्हणून एक बाटी सारें घाल्यार ते वाडटा की मरता बरें कोत्ता तुमकां. देखून तांकां दिलां पळय सासवाच्या बिया बरी मातयेंत ओंपल्ल्या वेळार ते बुंयत रोयलेल्या सर्व बिया काणा प्रासलान ल्हानशा माट्टार तूं आयलोय देवाचें उतर एक उतार तुवें स्विकार केलें ते उतार काणयेन तूं गेलोय त्या उतरांचें तुवें जिवीत बांदून हाडलें त्या दाळा ह्या सासवाच्या बिया बरी ल्हानशें बी मातयेन तें रोयतना पूण ओमतस तें किर्लोन वाडटा. पळय जायत्यांनी म्हाका सांगलां परच्या सांग फादर तुमी दिलें तें ल्हानशें मागणें पूण कितलें फळां दिक आनी बोळा दीक मागणें. जेजू तूं म्हजो हांव तुजो ल्हानशें मागणें. पूण आमी म्हणून रावता पयनार आसतना काम करता जेजू तूं म्हजो हांव तुजो जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणटाना तुज्या खुशी कोणी तुजी फ्रेंड आसल्या आय लव यू म्हणल्यार बरी जायना तुका. तशें बघनाय जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणटाना दुसऱ्याचो उडास येता. त्या भशेन ल्हानशें पूण थंय तुजें थंय वाडत वताना भावार्था रुपार भरोशा रुपार पातयेना रुपार विश्वासपणा रुपार मोगा रुपार उजवाडा रुपार वाडत येताना कितें जाता आनी पूण ओमतस तें किर्लोन वाडटा आनी सर्व सडा प्रास तें व्हड जाता. वय लायता न्ही ल्हानशें उतार
सुरू जेजू वळखतना ल्हानशे उतार जेजूक वळखून आयकोन आतां जा आसलें ल्हानशें आसलें जड जालां व्हड जालां फांट्या आयल्यात मात विस्तारल्यात मात्र फुलां जाल्यात आनी हर एका फुलांत एक एक कणस आसा. तशें जायची तुजें आनी म्हजें आमचें आत्मीक जिवीत. फुलाजे आनी बरोजे बरोवन ओमतोंच्या मापान म्हळ्यार अर्थ तो. फाटीं वचनाकात भाव भयणीनो, तुमच्या आत्मीक जिवितांत मुखार ये. आनी मुखार जाल्यार मागीर आमकां आनी कितें जाय तें आयकूंक आसा. वाचून काड. वोट फांटे सोडटा, अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या सावळेक गोंटेर बांदतात. वळ्यान गे जड जालां आसरो सुकण्यांक. हांवें तुवें आमी जायचे एक जड आसरो हेरांक. तुज्या सावळेन कितलीं जाणां येवन बसून आसात शांती जोडून समाधान जोडून. आज म्हज्या सावळेंत न्ही आमी वचता न्ही किर्तन 91 वळयेक जो कोण सरस्वतीच्या आश्रयाक आला ताज्या सावळेंत म्हूण आयकता म्हळ्यार आयका. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयात रावता. देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्व पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. म्हळ्यार पळय न्ही देखून तुजे येता कितल्यांक आसरो आत्मीक आसरो म्हणजे संवसार रितीन आश्रय सुमारात. तूं कितल्या जाणांक आत्मीक आसरो आनी तुज्या सावळेंत कितलीं जाणां आज जिवीत जडून आसा. देखून म्हजो संतोश तो हांवें म्हजी जाजूच हांवें ती पळोवची न्ही तुमचे तो शाबासकी. आज म्हज्या आसऱ्याक आलं म्हळ्यार कितल्या जाणांक आत्मीक आसरो लाभला, कितल्या जाणांक ह्या आत्मीक सावळेंत रावंक भाग मेळ्ळा. हांगा तेंच कितें वाचलें निमाणे पांटे येतात फुलां येतात मागीर जायती अंतराळाची सुकणी येवन अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या सावळेक गोंटेर बांदतात. ताच्या सावळेक गोंटेर बांदतात. ह्या जाग्यार तुमी कितल्या जाणांनी गोंटेर बांदला. ह्या जाग्यार येवन तुमी कितल्या जाणांनी गोंटेर बांदला म्हळ्यार गोंटेर कित्याक बांदचो, गूड कित्याक बांदचो, हेरांक पळोवंक गी रावंक आमकां. तर आत्मीक गूड आमी आत्मीक गोंटेर बांदल्यात गी. असले आत्मीक गोंट्यार आमी बांदल्यात गी. तुका सुरक्षीत रावंक, तुज्या सांगात आसल्यांक सुरक्षीत रावंक. देखून सांगा सर ह्या जाग्यार तुमकां कितें म्हणटात तुमच्या दोळ्यांक या तुमच्या कानाक या तुमच्या खंयच्याय ह्या आत्मीक जिविताक अडकळ हाडचें खंयचें आमी दवरूंक वचना. अर्थ वो तुमचे गोंट्यार आत्मीक गोंट्यार तुमी बांदच्या खातीर, तुमचो आत्मीक आसरो तुमी सोदून येवच्या खातीर. देखून हांगाची शिस्त जावं दी, हांगा मांडून हाडिल्ली रीत जावं दी, हांगा तुमकां मेळची आत्मीक खाण जावं दी, हांगा आमी गांवची गानां जावं दी, हांगा दितले सेवा दितले भाव ह्या भयणी जावं दी. तुमी हांवें गोंटेर बांदच्या खातीर म्हळ्यार आत्मीक गोंटेर तुमचो आत्मीक तंबू बांदून तुमी आत्मीक जिवीत हांगा आपणावच्या खातीर. फाटल्या 2 म्हयन्यांत हांव कळनासतना येवन आसा भाव रोहाणी आनी भयण रिना आनी म्हणजे जायतीं आसात म्हणजे ते परगांवांत आसात पूण आसलो मेळू लावकास ओगडावं नाका. काल डायनान म्हाका फोन केलो म्हणलो बाबा वळटीक आज आनी फाल्यां 2 दीस मेळटात फादर मागीर ताका फाटीं वचोंक कुवेट. पळय अवकाश म्हणून तशें त्या सावळेंत आसरो त्या सावळेंत गोंटेर बांदून ती दादोश जातात. देखून सो निमाणे ओपारीनी शिकोण असले साबार ओपारीनी लोकांचे समजून येते की उलोवन जेजू तांकां शिकयता. आतां जायते दाखले तुमचे मुखार दवरले जायते रितीन तुमकां आमी विवरसले वय मू. हाजो अर्थ कितें, हाजो अर्थ कितें आतां कितें वाचलें तुवें. असले साबार ओपारीनी असल्या साबार ओपारीनी लोकांचे समजून येते की उलोवन लोकांच्या समजून येते कित्त उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. समजोवच्या खातीर न्ही तुमकां दुरसोवच्या खातीर आमकां हर एकल्याक समजासय. देवाचें उतार म्हणलें भी आमचें तें रोयलां या किर्लोंक घालां ते किर्ला जाय वाडा जाय जड जाय जाय पालवी जाय पालवेंत कणस जायचे कणस आसलें दानी जायचे दानी आसलें फळ जायचे समजोवच्या खातीर. पूण आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां एक अडकळ आसा. हो संवसार आमकां अडकळ आसा. वडोले हांवें सांगलें कोण तुका सोडिनात. असलो आसरो जोडूंक दाविदाकच विसून काडलेल्याकच अभिशिक्ताकच
कितें जालें ऐका सामुएलाचें दुसरें पत्र अवस्वर 11 ओळ 51-17. दाविदाचें पातक. वयर कितें बरयलां? पाताक. देखून आज आमी जाणा आमी देवाचें उतर आयकोंक येता देवाचें उतर हांगासर आयकता पूण तें जड किरलोंक ना वाडोंक ना मात्र न्ही तांतू पालवी ना कणसी ना तांतू धानी ना फळी ना कित्याक हांगा दिलां पाताक. पाताक आनी देवाचें उतर सांगाता सांगाता वसना भावां भयणी. जोहांच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 3 आनी ओळ 7 ऐका कोण तो पाता करता तो देवसार असो. देवसार खंयचेंच देवाचें उतर तुजें थंय किरलोंक सोडिना वाडोंक सोडिना फळ दिवंक सोडिना. ऐका 1 John chapter 3 verse 6-8 ऐका. ताचे सवे जी येतलो कोणूच पाताक करिना. देवाचें उतर तुजें थंय किरलां वयतर जड जालां वयतर फळ दिता वयतर ताजे सवे जी येतलो कोणूच पाताक करिना. पातक्यान क्रिस्ताक देखोंक ना. पातक्यान क्रिस्ताक देखोंक ना. पातक्याक ताची वळखी ना. पातक्याक ताची वळखी ना. भुरग्यानो कोणेय तुमकां फटयन अशें सत्राय करा. जसो क्रिस्त नितीवोन तसो जो कोण नितींची येता तो नितीवोन. उपरांत जो कोण पाताक करता कोण पाताक करता तो देवसर असो. पळ्यांनी कोण पाताक करता तो देवसार असो आनी देवसार देवाचें उतार तुजें थंय किरलोंक वाडोंक फळ दिवंक सोडिना. आनी जर तर आमी फळ दिना म्हळ्यार आमी पातकांत आसा म्हणलो अर्थ. तितलेंच उक्त्यान सांगता हांव तुमकां. जर तर आमी देवाच्या उतरां प्रमाणे फळ दिना हाजो अर्थ आमी पातकांत आसा पातकांत जियेता. दाविदा बरी देखून दाविदाचें पाताक म्हणून तें आमकां देवाचें उतार आज दाखोवन दिता. कितें तें? वर्साच्या वसंत काळार राय झुजाक वेता त्या समयार दाविदान जोआबाक आपल्या सेवका आनी इस्रायलाच्या सगळ्या सैन्या सवेन धाडलो. तांणी आम्मोनितांची देसवाड केली आनी राब्बा शहराक वेढो घालो. पूण दावीद जेरुसलेमांतच रावलो. पळया आनी गे भाव भयणीनो अवकाश पळया संदर्भ पळया वातावरण पळया परिसर पळया आनी ताजो परिणाम कितें जाता पळया. आपल्या सेवकाक धाडला सैन्याक धाडला सगळ्यांक धाडला वो मात्र एकलो उरला. तशें तुमी मागण्या येता आनी तुमी सगळ्यांक धाडटात तुमी मात घरा रावतात आनी तुमी घरा आसल्या वेळार कितें जाता. ह्या ऑफिसांतल्या सगळ्यांक तुमी रजा दिल्या तूं मात्र ऑफिसांत आसा कितें जाता. आज ते उक्त्यान उलयता पोर आदलें येवं दी मुखार दोळ्या मुखार कितें जाता. एकलोच आसलो म्हणटा देवाचें उतर. देखून सो इंग्लिशांत एक सांगणी आसा द आयडल मायंड इज डेविल्स वर्कशॉप म्हणून. द आयडल मायंड इज डेविल्स वर्कशॉप म्हणल्यार जेन्ना तूं एकलोच आसाय देवसार धांवून येता तुका वाटो दाखोवंक. आज साबार जाण आमी एक सुरी जाल्या हांव एक सुरी जावंक कशी व्हरता आमची कामां करूंक. वय घेयन म्हणलें चिंता हांव एक सुरो रावंक कशी व्हरता हांव एक सुरो जियोंक कशी व्हरता. कित्याक आमकां आमची आलोचना आसात योजना आसात चिंतना आसात आमच्यो वाटो आसात. जेन्ना आमी सांगाता जियेता ये अवकाश नात पातकांत पडचे अवकाश जावं दी ह्या ताळण्यो हाडचे अवकाश आसनात. पूण आज कुटुंबांत एकसरपण जाला. हर एकलो तांच्या मोबायलार मात्र न्ही देवसार असली मोबायलांक तयार केल्या आनी कितें न्ही लॉक करून कितें तांकां शिकयला कोड घालून की शिकयला. ह्या लोकां भितर ह्या कोडा भितर कितें सगळें आसा म्हणलें देव जाणा. तुजो संबंद कोणा कडेन तुजें चॅटिंग कोणा कडेन आनी तुजें कितें कोणा कडेन म्हणल्यार सगळें देव जाणा भाव भयणी. पूण आमी चिंता बायले खबर ना बायल चिंता घोवाक खबर ना भुरगीं चिंतात आवयक या बापायक खबर ना. पूण कोणाक खबर आसा हांगा दावीद एकलोच आसा. ताच्या सेवकाक आनी सैन्याक ताणें धाडलां झुजाताळाक. आनी कितें जाता एक दीस सांजेच्या वेळार दावीद आपले खाटये वयलो उठोवन रावळेराच्या मळयार भोंवतालो. पळय न्ही एकलोच आसा बोर जाता. देखून रावळेच्या माळयेचेर टॅरसाचेर भोंवतालो आनी देवसारान ताका तयार केला आनी थंय खावंक जेवंक पळया. माळयेंत येवन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टी पडली. खंय दुसरे कडेन तिगे पयस वो बाऱ्यार आसा.
एकलोच आसा. एक स्त्री ताका दिसता, न्हंवची दिसता. त्या काळा परत तुमचे बरी आतांच्या बरी बाथरूम टॉयलेट नातली भोवशा परत उक्त्या जाग्यार न्ही पयलीं आमी ताट्ट्यो बांदून नाताल्या न्ही वालच्या माटवा बांदून न्ही हय तें काळोख जाल्ल्या उपरांत चिमणी दवरी नासतना वय की न्ही. तशें न्ही हांगाळे दावीद माळयेर आसतना ती स्त्री न्हांवन आसा आनी तो पळयता ती भोव सुंदर असली. पळय ताका संपूर्ण बर्थडे सुटार आसा ती. बर्थडे सुटार आसतना सोबीत दिसली. ल्हान भुरगीं न्ही एक स्त्री वाडिल्ली. त्या दाळ कितें जाता दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली. दोळ्या वरवीं जालें. दोळ्यांची दिश्ट पळय दोळ्या विशीं आमी शिकून दिल्या न्ही तुमकां. तुज्या दोळ्या पातका कारान जाता जाल्यार ते कोण काड. आज सगळ्यांनी आमच्या दोळ्या वरवीं बाबा. तांणी पळयलें एवेनी पळयलें कित्याक सरपान दाखयलें वय मू पळयल्या उपरांत जालें न्ही. आनी सांगचें लुक्कुडू लुक्कुडू बुक्कुडू बुक्कुडू हुक्कुडू हुक्कुडू म्हणून म्हाका कुक्कुडू म्हणचें हांवें. एवेन लुक्कुडू देवसारान बुक्कुडू मागीर ताणें कुक्कुडू मागीर हुक्कुडू म्हणून काय जालें तें आपोवंक धाडली. आनी ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बातशेबा एलियामाची धूव आनी हित्तीत उरियाची बायल. ताका पुरो खबर आसा. हांव कारणी ती स्त्री. एलियामाची धूव म्हणून खबर आसा, उरियाची बायल म्हणून खबर आसा, सगळीं खबर आसा ताका. पूण आपणा कडेन कांय उणें ना बाबा. एक बायल न्ही ताका कितल्यो पत्न्यो कितल्यो उपपत्न्यो वय मू. त्या काळार रायाक जाय जाल्यांक ताणें ताजी करून घेवेत वय मू. ताजे कडेन इतल्यो आसो न्ही कोणाक एकल्याक आसले म्हळ्यार ताका आसले उरियाक आसले कितल्यो बायल्यो. आज तुजे कडेन जायते आसो न्ही हेरां कडेन आसलें इल्लेशें तूं कितें करूं पळय नागोवंक पळयता न्ही. आमचे कडेन जायतें आसा. आमी दुसऱ्या हाजेर रुपा खाना रुपा जावन जेवणा रुपा जावन न्हेसना रुपा जावन दी या जाग्यार रुपा जावन दी आस्ती रुपा जावन दी पयशा रुपा ड्रेसकार रुपा जावन दी खंयच्या रुपार जावन दी. पण आमी हेरांचे इल्लेशें आसलें आमी नागोवंक या लुटूंक या पारसूंक पळयता. आमकां असं विचारया न्ही जागो विस्तार आसा आनी थंय कुशीन काले 5 सेन्साच्या जाग्यार एका सेन्सा खातीर तांकां तूं त्रास दिवन आसा या तुका 3 त्रास दिवन आसा. आतां घडीत एक पण तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत असली जायतीं घडितां घडल्यांत घडटात. त्या दाळ तो कितें करता तिका आपोवंक धाडटा आनी तिजे सवय दाविदान तिका आपोवन हाडूंक दुतांक धाडले. ती आयली आनी ताणें तिचे कडेन संभोग केलो. पळय न्ही तिका आपणाची करून घेता संभोग करन. ती आपल्या मासीक स्त्रावा उपरांत शुद्ध जाल्ली तितलीच ती आपल्या घरा परतली. पूण ती स्त्री गर्भस्थ जाली आनी तिणें दाविदाक खबर धाडली. जावं पुरो आतां दुसऱ्याच्या बायलेक हाणें घेतली आनी तिचे कडेन ताणें संभोग केलो. आतां ती गर्भस्थ जाली. आतां हाजे कितें म्हणटात म्हणण्यो गी हाजो उठमोळ पळया. आतां ती गर्भस्थ जाल्या म्हणटना तें कितें म्हणटात ते पाताक ताजे पाताक हेराच्या माथ्यार घालूंक या त्या पातकांत सुखारी मारूंक तो कितें करता उरियाक पाट्या पळयता. देखून दाविदान जोआबाक हो संदेश धाडलो. हित्तीत उरियाक म्हजेशीं धाड. जोआबान उरियाक दाविदाशीं धाडलो. कित्याक दाविदान म्हाका उरिया पाट्या पळयलो तुमी जाणात न्ही मुखार आयको मेळटा. आतां गर्भ संभव दाविदा वरवीं जाला म्हणून दाखोवंक न्ही उरियाक पाटी आपोवन उरियाक ताच्या बायले सवेन दवरून तांणी एकवट केला म्हूण दाखोवंक. पण पळय हांगा उरियाचें एक मन पळया मुखार आयका. उरिया येता. उरिया ताजेशीं पावतस दाविदान जोआब आनी सैनीक कशे आसात आनी झूज कशें चलता म्हूण विचारलें. उपरांत दाविदान उरियाक म्हळें तुज्या घरा वच आनी तुजे पांय धुव. उरिया रावळेरांतलो भायर सरलो आनी रायान ताचे फाटल्यान आपल्या मेसा वयलो उपहार धाडलो. ताका हाडला कित्या पाटी ताका धाडला कित्या घरा वच म्हणून. ताणें आपल्या पत्नी सवें आसा जंय ती रात या ते दीस तिजे सवें ताणें काडी जंय म्हणून आनी त्या वरवीं ताका तिच्या मारिफात गर्भ आनी भुरग्या सो कितें म्हणटात भुरग्याचें देन लाभला म्हण दाखोव.
पूण उरिया चिंता हाज्या विशयांत झुजा विशयांत थंय आसलेल्या सैनिका विशयांत मात्र थंय आसलेल्या आर्कपेटे विशयांत मुखार ऐका. पूण उरिया आपल्या धन्याच्या हेर सेवका सोबे रावलेलेच्या दारवट्या कडेन न्हिदलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. उरिया आपल्या घरा वचूंक ना म्हूण तांणी दाविदाक कळयलें. दाविदान उरियाक विचारलें, तूं पोयण करून आयिल्लोय मू, तर तूं तुज्या घरा कित्याक गेलो नाय? दाविदाची उटमोळी हांगा जारी जावंक ना. नेंगे उरियाक धाडन अशें करया म्हळ्यार तें जावंक ना. ताजो उरिया म्हणटा कित्याक वचोंक नाय? उरियान दाविदाक जाप दिली, सोल्ल्या पेट इस्रायल असो आनी जुदाचो लोक तांबांनी रावतात. सोल्ल्या पेट थंय तांबांत आसा, इस्रायलचो लोक तांबांत आसा, सोजेर सैनीक तांबांत आसात. आनी म्हजो सेनापती जोवाब आनी म्हज्या धन्याचे सेवक उक्त्या मैदानार रावतात. पळय जॉब थंय आसा सेनाधिपती आनी ताचे सेवक थंय आसा उक्त्या मैदानार. हांवें येवन हांगा त्या वेळार थंय झुज्म चलता आसतना हांवें हांगासर म्हज्या बायले सेवे रावून सूख भोगचें म्हणून ऐका. तर हांव जेवंक पियोंक आनी म्हजे बायले सांगाता न्हिदोंक म्हज्या घरा कसो वचूं? वसो उरियाचें मन पळया, शुद्ध मन. आनी हांगा दाविदाचें मन पळया, कितलें आसो न्ही, ताका कांय उणें ना. देखून तो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आस आमकां आतां विचारीस. कोणायकी कळीत ना, सकट झुजाक गेल्यात, एकलोंस आसा, देखून म्हजी येवजना घालना आसा. साबारपटी हें जावचें वायट जावचें येत तोरी. साबारपटी न्ही आमी आमचे येवजन जारी करचे खातीर हेरांक आमी थंय धाडन त्या येवजनांत भरती करता, कित्याक आमचे वाटो साफ जायचे. पूण देवाचे उतर कितें म्हणटा हांगा मागीर फाटीं येवया. साबारपटी आमी मनशां बी येता न्ही. गालात घरां पडल्या पत्रांत आवसवर 1:10 मनशांक भियोन गी, या म्हजी मर्याद वेता म्हणून गी, नाली सावें बगीचे म्हणून गी, न्ही जायते पटी. पूण आमकां देवाची प्रांत ना. कित्याक म्हणटा सांपो गालात घरां बरोवन ऐका. तर गलेशियन्स चॅप्टर 1:10. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता? आत्मीक जड वाड आसा जाल्यार बाबा म्हणना मनशांक मानवंक वचना. मनशांक मानवंक गेल्यार तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जड वाडाना. आमी आमच्या रसनाराक आमी कितें मानवा आसाय. देवाक मानवाल्या मेळटली शांत, जेजूक वळखाल्यार देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत, जेजूक वळखाल्यार. हांगा पळया उरिया दाविदाक मानवून चलना. कोणा मानवून चलता? पळया. आनी हांगा दावीद देवाक मानवून चलना. कोणाक मानवूंक सोदता? उरियाक. पळया न्ही. हांगा सादो देवबिरांतीचो उरिया देवाक मानवंक सोदता, न्ही दाविदाक रायाक. आनी आमी समाजांत जियेत आसतना संवसारांत जियेत आसतना कोणा मानवंक सोदता? हांव रायाक, वडिलांक, वयमू न्ही देवाक. तरी आमी दाविदा बरी जायची की उरिया बरी जायची? राय म्हणून पदवी आसा म्हणून, ग्रेस्काय आसा म्हणून, वडविकाय आसा म्हणून ताणें सांगिल्लें जाता म्हणून. देखून कितें वाचलें मास? तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता? मनशाक की देवाक? हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. पळया न्ही. देखून तो ह्या आत्मीक वाडावळेंत बाबा मनशांक आमी मानवंक गेल्यार आमी वाडाना. देखून हांवें सांगलें तुज्या भोंवतणी आसात कांटे कुंटे झटपुटां आसात जाल्यार ती पयस कर. काण उडय ना जाल्यार तुजे आत्मीक जिणेंत वाडनाय. आनी कोणें तुका रोयलां, कोणें तुका तें किर्लात घालां, ताका मनोवच्या खातीर, ताका महिमा दिवच्या खातीर ताणें मेसवा जाय. तुजे थंय जाल्ली ती वाडावळ आनी तुवें दिवचें तें फळ पळ. देखून सांगा दाविदाक देवाची भिरांत ना, पूण उरियाक देवाची भिरांत आसा. देखून आमी वाचता न्ही सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 23:18 आनी 19. बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 23:18-19. सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 23:18 आनी 19. आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरावत देखून हांगा दाविदा भाशेनच पळया तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत असली घडितां कितलीं घडटात पळया. देखून आमकां भिरांत लोकांची,
आमकां भिरांत आमच्या कुटुंबादारांची, आमकां भिरांत आमच्या इश्टांची, आमकां भिरांत आमच्या वडिलांची. नेंगी देखून सांगा आपल्या लग्नाच्या हंतुळना विरोध पातक करतलो मनीस आपणाकच म्हणटा म्हाका कोण पळयता. आता दावीद दाखयता तरी आमी तो एकलोच आसलो वय मू. ताजो सेनाधिपती खंय आसलो, ताजे सैनीक खंय आसले, ताजे सेवक खंय आसले, सगळे झुजाच्या मैदानार आसले वय मू. आता तो एकलोच आसा. देखून सिराकाच्या पुकांत आमी आयकता आपल्या लग्नाच्या हंतुळना विरोध पातक करतलो मनीस आपणाकच म्हणटा म्हाका कोण पळयता. म्हाका कोण पळयता. हांव आसा परगांवांत, बायल आसा गांवांत. हांव आसा गांवांत, बायल आसा परगांवांत. हांव आसा हांगासर आनी ती आसा थंयसर. म्हाका कोण पळयता. म्हजे भोंवती काळोख आसा, म्हजे बंदन काळोख आसा, वणटी म्हाका लिपयता, वंती म्हाका लिपयतात. कोणूच म्हाका पळयना. निंगे मनशाचें हें पळय चिंता पळय वय की न्ही. एक सूर जाग्यार आसा, आमी वरेंगड जाग्यार आसा, पिकनीक जाग्यार आसा, या खंय लॉजांत आसा, खंय हॉटेलांत आसा, या खंय आमी गड येवजण घालून वचून आसा. म्हाका कोण पळयता. हांवें कित्याक चिंता करूंक जाय. हांवें कोणाची कित्याक चिंता करीत जाय. हांवें तुमकां एकटी सांगिल्लें न्ही. हांवें खुद्द आमच्या टीव्हीचेर हांगा न्यूजाचेर सीधा सीधा सरतात एका बाबाक. तुका दोग बायले आसा म्हणटाय, कोणा केदाळा तूं कोणा सांगता आसा म्हणून आनीक कळटा की ना हांव सांगून येता म्हणून. एका पयले एका हांव सांगून दुसऱ्याक अशें येता, दुसऱ्या कडेन सांगून पयले अशें येता. आतां ह्यो दोगी नासतना तुका दुसऱ्यो आसात की सीधा विचारल्या ताणें. तशें जायत्यो आसात. तर त्या धाळा विचारलें सीधा न्ही टीव्हीचेर. त्या धाळकान करताय पयली चिंता हांव दुसऱ्या सांगता आसा, दुसरी चिंता हांव पयल्या सांगता आसा म्हणून दोगांयक कळीत ना हांव कोणा दुसऱ्या सांगता आसा म्हणून. सीधा सांगता तो मनीस ओपनली म्हणटा आमी. कोणाक पयल्याक कळीत ना, पयली चिंता आनी दुसऱ्याक कळीत ना ती चिंता. पूण कोणाक कळीत आसा तो कोणा सांगता आसा. तितलेंच. देखून हांव तूं आमी कितें करता म्हणलें कोणाकी खबर ना. पूण कोणाक देखून ताणें सांगलें मिसाच्या सुरवेर तुजी गुप्ती लिपती आनी उक्ती जिणी म्हणली आसा ती कोणाक कळीत आसा. मुखार ऐका तरी ती मुखार. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. मनीस फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परसळीत म्हण तो नेना. कळ्ळें न्ही. सरस्वतीचे दोळे एका सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी. एक सूर्य खंय अर्धो संवसार उजवाडटा. 2 सूर्य आसत जाल्यार सगळो संवसार उजवाडत आसतो. काळोख म्हणलो आसतो नालो. एक येताना उदेल येताना ते एक आनी एक तिशेंतान उदेल्लो जाल्यार न्ही सगळो संवसार. हांगा सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी 10,000 सूर्य आसल्या बरी. ताका आमचो काळोख म्हणलो आसता गे खंय म्हणी आसा. 10 सूर्य आसले तर 10,000 सॉरी काळोख म्हणलो आसतोय. देवाचे दोळे तशे म्हणून देवा तें काळोख ना. कित्याक देवा तें काळोख ना. जो म्हणजे वसवाय 1 जॉन चॅप्टर 1:5 देव म्हळ्यार कोण. जोच्या पहिल्या पत्रांत वसवारी 1:5 देव म्हळ्यार उजवाड ताचे तें काळोखूच ना. हांवें तुमकां सांगलां न्ही उजवाड काळोखाक सोदून गेलो काळोख मेळूंक वचूना खंय. उजवाड काळोखाक सोदून गेलो पूण काळोख तरी देव म्हणलो उजवाड, उजवाड म्हणलो देव. खंय गेल्यार काळोख आसा. देखून ताजे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी चड परस जळीत म्हणून तो नेना. ते मनशाचे सालेची हर एक कूस पळयतात. देखून तांकां इन्नरी लिंगावळ वस्ते तरी वेळार पयलें शिकोवन दिवन मागीर इन्नरी लिंगांत तुमकां आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडयेतावन आज पर्यंत इतलीं वर्सां कितें पुराय जालां उक्त्यान दाखोवन दिताना जायत्यांक हांगा रूप तांचेंच फिल्म पळयल्यार जाता वय की न्ही. न्ही कोणी वस्ती रितीर केल्या वय की न्ही. तुमच्या आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडयेतावन आज पर्यंत जाल्लीं घडयेतां सुमार 1.5 वर स्टेज काय म्हणटा स्टेज बाय स्टेज तुमच्या आमच्या दोळ्या मुखार येताना कितें बघता सगळें तुजेंच फिल्म तुवेंच पळयल्ल्या बरी परत न्ही. कितें सगळें जालां खंयसर कशें जालां कोणा सगळें कितें जालां सगळें वय की न्ही. रूप हांगाय तेंच म्हणटा ताचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी चड परस जळीत आनी मनशाच्या सालेची हर एक कूस पळयतात. कूस मुखली फाटली उजवी दावी वयली सकयली भितरली भायली सगळी कूस तो पळयता. देखून आमी केदार सांगचें तुजें जिवीत सारकें आसा जाल्यार तुका आनी तुज्या सरस्परा देवाक तें कळ्ळ्या पुरो हेरांक कळा जें म्हणलें. पूण तुका कळीत आसा जें आनी कोणाक कळीत आसा तितलेंच. आमी वाचता हेब्रेवाच्या पत्रांत हिब्रूज चॅप्टर 4:13 हिब्रूज चॅप्टर 4:13 हेब्रेवा बरयल्या पत्रांत आवस्व 4 आनी 13
सगळ्या सृष्टीन सगळ्या सृष्टींत देवाच्या दिसती भायर लिपोन असलेले कांयच ना. देखून भाव भयणीनो वडोले हांवें सांगलें आमी आका तांकां भियोन जियेता निंगी पूण देवाचें उतर सांगता ताज्या दिश्टी भायर लिपोन असलें कांयच ना. सगळें ताचे हुजीर आतां एका सगळें तुजें म्हजें आमचें जिवीत सगळें संपूर्ण तरान ताजे हुजीर ताजे मुखार उक्तें आसा आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी सोडून आसा. दवरलेलें बरी आसा. आनी त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा. पळया निंगी देखून आमकां दुसऱ्यांची जट्टी नाका म्हणजे हांवें धाडे. आमी कोणीय हेरांची जट्टी आमच्या अंतस्करणाची जट्टी आमी करीत जाय. देवाचें उतार आयकून हेरांची जट्टी आमकां नाका. कित्याक नेमानी कितें वाचलें हर एकल्यानी तांच्या त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे हर एकल्यानी हांवें म्हज्या देवाक लेख तुमी तुमच्या देवाक लेख करण्याचे लेख दिवंक आसा. कोणाची जर ती तुका म्हाका आमकां करूंक ना. पूण देवाचें उतार आयकून हांव कोण हांव कितें खंयसर चुकलां म्हणलें हांवें सतमानचें समजूचें गरजेचें. त्या खातीर हांगा वो कितें करता दाविदान कितें केलें ताका आपयलो पूण उरियान कितें म्हळें हांवें हेचेंगी सर्वेस्पराच्या जिवाचो आनी तुज्या जिवाचो सापोत हांव तशें करचो ना. कित्याक सरस्पराची बिरांत पळय तो सांगता सरस्पराच्या जिवाचो आनी तुज्या जिवाचो पळया न्ही दोगांचो जिवाचो सोपूत घेतात. पयले सरस्पराच्या हांवें सांगलें पयलो उपादेश कितें म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या शक्तीन सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुजो मोग कर म्हण न्ही पेल्याचो मोग कर म्हण न्ही तुज्या आवय बापाचो मोग कर म्हणून न्ही कोण आसो देव बिरांत उपजायचें जाल्यार पयलो उपादेश तुमी पयलो पाळीज सगळ्या काळजान मनान शक्तीन आत्म्यान ताजो मोग पयले आनी दुसरो उपादेश इतलो तुजो करता तितलोच तूं हेराचो कर चड करनाका. तुका तुजो मोग आसा गी तुकाच तूं मारून उडयताय गी तुकाच तूं गाळी हेडताय गी तुकाच तूं गुड देता म्हणटाय गी तुकाच तूं पश्ट उलोवन तुकाच तूं दसताय गी तूं जो तूं करताय त्या भाशेन पेल्याचो मोग कर म्हळ्यार अर्थ. देखून हांगा पयलें म्हणटा सरस्पराचो सोपोत आनी उपरांत तुजोय सोपोत हांव तसो करचो ना. पूण आनी एक वो सीदा आसा पियोन ना वो ताज्या केन्ना स्थिरार आसा म्हणटाना दावीद कितें करता आको बरोवन खावंक जेवंक पियोंक दिवन पळया मुकली वळ आनी एक मांडणी. तेन्ना दाविदान उरियाक म्हळें आजी तूं हांगा राव आनी हांव तुका फाल्यां धाडटलो. उरिया त्या दिसा जेरुसलेमांत रावलो. दुसऱ्या दिसा दाविदान ताका आपणा सवें जेवंक आनी पियोंक आपयलो. पळया न्ही पियोंक आपयलो आनी ताका बेबदो केलो. पळय आमचें कामां जायनासलेल्या वेळा अशें न्ही आमी हेरांक आपयता पार्टी करता पियोंक दिता आनी त्या दाळा पुरें नाका जालें पुरें जाता. हांव सांगता तुमकां उक्त्यान सांगता ह्या फुडें तुमचे कडेन आसात न्ही स्मार्टफोनां ह्या बेबद्यांचे विडियो काड ते सोमा आसतना तांकां दाखया न्ही ते तांकां लज बघायचे. हे बेबदे घडटना ते देवसा तांच्या आंगार येतना तांचे उतार पोसडे तांची सगळी साळवळ पोसडे पुरें जाता न्ही ते दाळ आमी उरतल्यानी कितें कर पियेन आसल्यानी सोमा आसल्यानी कितें करचें सोमा काडा न्ही ताजी. आनी दुसरें आसा उठुल्ल्या उपरांत तोंड धुवन बरो ब्रेकफास्ट जाल्यार कांय जावंक ना म्हणून चिंतून बसतना बसया कालचो एक विडियो पळया म्हणून दाखया. नाजाल्यार हांकां समजना भाऊ म्हयने हांगा पळया दावेदाचें हांवें पळय फुटमोळ पळय हांगा ताका आपयता ताका खवयता ताका बरें जेवंक दिता आनी बरो करून पियोंक दिता आनी ताका बेबदो करता. बेबदो सीदा आपल्या बायले सशी वेता म्हूण चिंता बेबदो जावन तरी वो उरिया आपल्या बायले सशी वचून तिचे सवय एकवट जोडटा म्हूण चिंता. पूण दावीद ताणें उरिया कितें करता पूण सांजेर उरिया आपल्या धन्याच्या सेवका सवें आपले खाटीर न्हिदोंक गेलो. तो पियेला वय पियोन येता ना ताका मेळ्ळे ताजे इश्ट सेवाक तांच्या सांगता तुमी पळय बायल्या गांवांत काम करतना तुमच्या वयल्या तूं बंक बेड्डार एकलो सकयल्या हाका बंक बेड्डार आनी एकलो न्हिदल्या बरी तो सेवाका सांगात न्हिदलो. अंगाय ताची कितें उठमळ कितें जाता फेल जाता. आनी दाविदा कळटा आनी एक मांडणी आनी एक योजन दाविदाची कितें तें. दुसऱ्या दिसा सकाळी दाविदान जोवाबाक पत्र बरयलें आनी तें उरिया कडेन दिवन धाडलें. त्या पत्रार ताणें अशें बरयल्लें उरियाक
कठीण झूज जाता थंय मुखार हांगा खंयचे रावया. बायल अशें वचना न्ही वो एक अडकळ म्हाका म्हण कितें करता आनी एक वाट उक्ती करता झूज जावच्या जाग्यार जोरान बोरान झूज जावच्या जाग्यार उरयाक मुखार धाड कित्याक आनी उपरांत तुमी फाटीं सरा अशें तो गायेन थंयच मोरो. पळया चिंतून जाता की थोडे फावटी आमकां दाविदान अशें केलें म्हणून रायान अशें केलें म्हणून कित्याक सोरस प्रसो सांगा सोदून उडोलां सांगलें उरिया कोणाक भियेलो देवाक भियेलो. दावीद कोणाक भियेतालो मनशां भियेतालो देखून कोणी नातल्या वेळार ताजी पळया उटमोट. देखून आज तुका म्हाका आमकां देव बिरांत नातल्यार आमी मनशां सैबाचे जावन कितें जाता अशें दाविदा बरी पातकान पडटा. एक पाताक मी ताच्या बायले सेवेन ताणें संभोग केलो आनी दुसरें ताका आपूण एक उटमळ केली दुसरी उटमळ केली आतां तिसरी ताका झुजाच्या त्या जाग्यार जाण खंयसर जोरान बोरान झूज चलता थंयसर ताका धाडलो आनी ताका मोरोंक सोडलो. हें सगळें पाता कोणाचेर देखून तूं सुरू कितें वाचलें तुवें वयर कितें बरयलां दाविदाचे पाताक. आनी अशेंच दाविदा बरीस तूं आनी हांव आमी पातकांत जियेता तर आमी आत्मीक जिणेंत वाडना आमी तशेंच उरता. ಹುಟ್ಟುಗುಣ ಗಟ್ಟ ಹತ್ತಿದರು ಬಿಡಾದು म्हळ्यार अर्थ आज हें देवाचें उतर तुजें थंय म्हजें तें आमचें थंय कितलोंक आमी सोडूंक ना. आमी आनकी पातकांत आसा तर आनी कितें जाता तें मुखार जोआब शहराक वेडो घालून आसलो आनी जंय बलिश्ट झुजारी आसतले म्हूण तो जाणा आसलो थंय ताणें उरियाक घालो. पळया न्ही रायाच्या आयकजीस न्ही सेनाधिपतीन थंयच ताका उरियाक घालो. शहरांतले मनीस भायर सरले आनी जोआबा कडेन झुजोंक लागले. लोकां मदले दाविदाचे थोडे सैनीक मेले हित्तीत उरियाय मेलो. वाट सोंपी जाली. आतां डायवोर्स दिवची गरज ना उरियाक वय मू अया उरियाच्या बायलेक कोणे कोणाची कण घेतली दाविदान ताची कण घेतली आनी तिचे मारी पांच जल्मालो कोण तिका पूण इतलो ताच्या उपरांत आमकां मागीर वाचूंक मेळटा कितली शिक्षा ताका भोगूंक मेळ्ळी कितले कश्ट ताजेर आयले. देखून आज भाव भयण तुज्या म्हज्या आमच्या आत्मीक वाडावळी ती एंत पाताक आड रावलां तर पातकाची मजुरी जावन आसा मरण. रोमाकारां बरल्या पत्रांत वाचून 6:23 रोमन्स चॅप्टर 6:23 ऐका. पातकाची मजुरी मरण म्हळ्यार काय कुडीचें मरण न्ही कुडींत आमी कशें मरता आत्म्याचें मरण. आत्मो सोडून गेला आत्मो नाश जाला देखून जिवीत ना. जीव दिवचो कोणे जिवीत दिवचें कोणे जुवां सवंजेला वचून 6:60 जॉन 6:63 देवाचें उतर सांगता जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या उपकारान ऐका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकार मनीस मनशाची कूड खंयच्या उपकाराना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आत्म उतरां रुपा देखून ते उतार किरला जाय. वडला सांगलें न्ही उतार म्हणलें देवाचें उतार म्हण किरला जाय आनी तें किरला जाल्यार वडोला हांवें जायते तुमकां ओपारे मारिपा धकल्या मारिपा सांगलें. मेरेर पडलां तर तें किरला ना पाजेर पडलां जाल्यार तें उराना कांट्या झटकुटा मदें तें आसा जाल्यार तें वयर येवंक सोडिना. बऱ्या जाग्यार पडायचें जाल्यार आमचे परिसर आमच्या भोंवतणी आसले आमी शुद्ध करी. देखून तांकां दाविदा बरी आमी संवसारची इश्टगाळ जोडून आसा. ह्या संवसारच्या वडण्यांक ताळण्यांक आमी बली जावन आसा आमी आत्मीक जिणेंत वाडना. देखून हो संवसारी संबंध ह्या तुका आत्मीक संबंध पळय वाडोवंक या सोडोवंक सोडिना तसलो संबंध पयस करा बाब. इश्टाघात कोणा कडेन देखून आज आमी चिंता पुरो कोणाक ते कळीत ना हांव कितें करता खंय वेता कोणा सांगात रावता कितें कोणा सांगात जेवता कोणाक सांगात घेवन पियेता कोणाकच कळीत ना आमी चिंता पुरो पूण कोणाक कळीत आसा. सिराकाच्या बुकांत 28:1 कितें सांगता सिराक चॅप्टर 28:1 तरी पातकी तांकां वेंग मारता पातक्याक वेंग मारता सर्वेस्पोर
पारीकपण घेतल्यांचे पारीकपण घेतलो मागणे पातकी पातकी कितें करतात परीकपण घेवंक सोदतात कित्याक तो ताच्या पातक्याचे लेख दवरता सरस्पर हर एकल्याच्या पातकाचें लेख दवरता म्हणटा देवाचे देखून तुजे म्हणजे आमच्या पाताक ताज्या दोळ्या आमकां सोडून दवरलेले बरी आसा म्हणून सांगलें न्ही तुजे म्हणजे आमच्या पाताक हर एकल्याच्या पाताक सरस्पराच्या दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी आसा आनी आमी आमच्या पातकाचे लेख दिवंक आसा देखून तूं कोण हांव कोण आमी कोण म्हणून कोणी सांगची गरज ना कोण जाणा देव जाणा जोन्स वंजेला वसो 2:25 जॉन चॅप्टर 2:25 जोनच्या वंजेलांत वसो 2:25 तुज्या अंतस्करणांत तुजो गुटमळ कितें तुजी चिंतना कितें तुजें मान्य कितें तुजी योजना कितें तुजें वाटो कितें खंयचें सगळें देव सारकें जाणा म्हणटा आयका मनशाच्या अंतस्करणात मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा कितें आसा ते तो बरो जण तें आसलो सगळें जाल्यार तो बरें जाण आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशान ताका रुसवात गरज नातली देखून तुमच्या घोवा विशयान जिजूक पिद्यात व्हरनाकात ह्या तुमच्या बायले विशयान ती जिजूक पिद्यात व्हरनाकात हांवें सांगलां तुमकां वरची गरज आसा गी जेजू म्हजो घोव असो जेजू म्हजी बायल अशी सांगची गरज आसा गी तो नेना गी तुजे विशयान म्हजे विशयान आमच्या विशयान हर एकल्या विशयान तो नेना गी तो जाणा कीर्तन 130 वळी एक कितें म्हणटा सगळें तो जाणा तुजें मान्य मात्र तुजी चिंतना सयत जाणा हांगा रितीर वचून सांजेर कितें करीचें खंय वचाचें म्हणून तो जाणा वय थोडे आमी चिंता हांगा रितीरेक येवन आमी हांगा सकाळीं हांव रितीरेक गेल्लो मागण्याक गेल्लो म्हणून मागीर सांजेर तूं कितें करूंक वेताय खंय वेताय कितें खावंक वेताय कितें जेवंक वेताय कोणा सांगता बसून पिवंक येताय हें सगळें तो जाणा आयका देव सर्व जाणार पास मुखार सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय हांव केदना बसता आनी केदना उठता तें तूं जाणाय खंय वेता केदना उठता केदना बसता कोणा सांगता बसता कित्याक बसता सगळें तूं जाणाय पयस तावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा पयलेंच तुवें फायनल करच्या पयलेंच चिंतनानच ताका कळीत आसा आज तुजी चिंतना कितें खंय वचचें कितें करचें कोणाक मेळचें खंय वचून कितें खायचें कितें पियेचें कोणा सांगता मेळोन कितें करीत सगळें तो जाणा पयस जावन म्हजी चिंतना तूं पयस तावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात हांव चलतां आड पडटां हांव चलतां आड पडटां तें तूं पळयताय पळया न्ही हांवें तुमकां वस्ते रेत्रे वेळार एक ल्हानसो एक दाखलो दिल्लो म्हणजे सांगता फादर हेनरी मारता केदाळे बँगलोर येता तेन्ना आमी सांगता दितल्या ताणेंच ताजे शिकोवणे वेळार सांगलें तो ल्हानसो 8 वर्सांचो भुरगो आसतना ताच्या बापाय सांगता मेस्ताचें काम करूंक येतालो सिमेंटीचें काम आनी ल्हान 8 वर्सांचो भुरगो वो बापूय मेस्ताचें काम करून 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 काळोख जाताना कालो इल्ली सिमेंट आसा आनी बांदून केल्लें उरलेलें आसा वो म्हणलो खंय भुरगो बाबा या काळोख जालो आनी कालें हांगा रावचें बाब म्हणलो खंय रेवेचें काले इल्लें सिमेंट आसा ती पुऱ्या खाली करून ती हांव म्हणटाना वो धाकटो 8 वर्सांचो भुरगो ताका सांगता खंय एक पोंडान घाल माती ओड कोण पळयता म्हणलो खंय बापा एक 8 वर्सांचो भुरगो आतां तो पाद्र्याप जाला हेनरी मारता तो म्हणटा खंय बाबा फोंडान घाल माती ओड कोण पळयता बापायन म्हळें खंय कितें म्हळें रे कोण पळयता तूं पळयताय आमी पळयता तोय पळयता म्हणलो की आतां वट जाला रेतीर दिताना ताका उडास आयलो कोण पळयता देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत हें सवाल केदाळ आसून कोण पळयता केन्ना वायट उलयतना कोण पळयता केन्ना वायट आदारतना कोण पळयता खंयच्या वायट जाग्याक वयताना कोण पळयता वायट इश्टां सांगता बसतना कितें करतना कोण पळयता देखून तुजी चिंतना पयस जावन ताका कळीत आसात हांव चलतां आड पडटां तें तूं पळयताय सगळें तो पळयता देखून भावा भयणीनो तुजें म्हजें आमचें जिवीत सगळें ताजें मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा आनी तें ताजें तावन लिपोवंक कोणाय वरवीं साथ दिना देखून आमच्या पातकांक आमी कितें करचें पाठ करची पाताक वळखोवचें दाविदा बरी मागीर थंय कीर्तन 50 एक तुमी जाणात न्ही सगळें पाताक तो वळखता देवाचे खाकलो तो जोडटा ताजो अभिशेक तो उरयता मात्र न्ही त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्याना मुखांत त्या नंतर तो सर परजेक देवाची भिरांत जोड दिता देखून आज हांव पळो हांवें सांगलां आमच्या फाटल्या जिवितांत आमी पातकांत आशिल्ल्या पूण आज तें पाताक आनीक उरलां तर आनीक तुका आनी म्हाका आमकां देवाची कृपा जोडून
बरें फळ दिवंक आमकां सोडिना तर त्या पाताक आमी पयस करया, जेजूक आमी लागीं सरया, ताची कुरपा आमी जडया, त्या कुरपे वरें बरें आदारूंक आमी आमचें सगळें जिवीत फळां बरी जावचे खातीर जेच्या उतरां प्रमाणे ते उतार वाडोवंक पालवी जावन कणस जावन दानी जावन फळ दिवचे बरी हर एकल्याच्या जिवितांत 100 वांट्यांनी न्ही तरी 60 वांट्यांनी नाजाल्यार 30 वांट्यांनी म्हणी हर एकल्या ते फळ दिवचे बरी जावन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.